म्हाका सन्माननीय आमगेले पंतप्रधान नरेंद्र मोदी ह्यांनी म्हाजी कार्याचो उल्लेख केल्ल्यान म्हाका खूब समाधान जालें. तें हांव चड सांगूंक शकना, पूण म्हाका खूबच समाधान जालें. आनी इतले दीस हांवें त्या साठी काडिल्ले त्रास, बरीच वर्स त्रास काडले आनी लोकांक तें उदक बऱ्याच वर्सां मेळ्ळें. लोकांनी काही बरे शब्द म्हाका दिले, कित्याक तर हें उदक तुगेलें मेळिल्ल्यान आमी तड मारली. आतां आमकां कितलेंय उदक कोणेंय दिवं, पूण ज्या वेळार आमकां जाय आशिल्लें उदक त्या वेळार तूं गेल्याच उदकान आमकां राखलें. तेन्ना करून आतां हे मुखाल्ले दीस बरे दीस आमी पळयता. आनी काय नरेंद्र मोदीचे हें जें त्यांनी म्हागेले एकंदर मुखाल्ले भवितव्यासाठी त्यांनी जे म्हाजे संबंदी जे विचार उलयले किंवा उद्गार काडले तेणें म्हाका खूबच फुडें जगपाक आनी प्रयत्न करपाची कसली तरी वेळा उमेद मेळ्ळी. आनी म्हागेले फुडें दीस बेजार नासतना कितें तरी इतरां साठी श्रम करीत